मॅरी क्रिसमस. तुमकां सगळ्यांक नातालाची उनवणीत परबी. आयज आमी करुया सगळ्यांची फेवरेट क्रिसमस प्लम केक. ही केक खूप हेल्दी असता. हितून खूप सारे ड्राय फ्रूट्स असतात, चेरीज असतात, टूटी फ्रुटी असता, पासा असता. तर अशी हेल्दी केक आमी आयज करून घेवया. ते खातीर आमकां पयलीं 2 गोड ऑरेंजीसाचो ज्यूस जाय. ह्या ज्युसान आमी आतां काळी पासां घालतलीं, गोड चेरीज घालतलीं आनी टूटी फ्रुटी घालतलीं. हे खूब प्रमाणान आमकां घालपाक जाय. जितले आमी हे सगळे इंग्रेडियंट्स ऍड करतलीं तितलो आमचो केक टेस्टीक लागतलो. तर हे सगळे आमी ऑरेंज ज्युसान 7-8 वरां खातीर आमकां भिजोवन दवरपाक जाय. पूण आमी ही केक आतां रोकडीच करून घेता, ते खातीर थोडेशें उदक घालुया आनी 5 मिनटां खातीर हे सगळे इंग्रेडियंट्स आमी शिजोवन घेवया. अशें केल्यार आमकां हे सगळे 7-8 वरां खातीर भिजोवन दवरपाची गरज ना. रोकडेच आमी ते केकीन यूज करूं शकता. हे आतां आमी थंड करूंक दवरया. आतां केकीचो बॅटर करपाक आमकां जे कप आमी मेजरमेंटाक घेतली तेच कप आमी सगळे मेजर करपाक घेवया. पयलीं हे होल व्हीट फ्लावर म्हणजे जी चपाती करपाक आमी हें घेतात, पीठ घेतात, तेंच हांवें पीठ हितून घेतलां आनी तें चाळ्ळां पयलीं. आनी मागीर त्याच कपान 1 कप हांवें हितून गोड घातला. आतां हितून आमी पिठी गोड घालपाक जाय. आनी तुमचे कडेन तसलें गोड ना जाल्यार गोड वांटून बारीक अशें तुमी घालूं शकता. अर्दे कप शिजयल्लें थंड दूद आनी 1/4 कप कुकींग ऑयल घालपाचें. कुकींग ऑयल तुमी कसलेंय यूज करूं शकता, पूण ग्रावंडनट ऑयल यूज करूं नाकात. आतां हितून 3 व्हडले टेबल स्पून कॅडबरी चॉकलेट पावडर घातला आनी हे सगळे इंग्रेडियंट्स आमी आतां मिक्स करून घेवया. ही आसा 3 तांतयां. ही तांतयां आमी आतां इल्ली इल्ली अशी मिक्स करून घेवया. आतां तुमकां तांतयां स्कीप करपाक जाय जाल्यार तुमी तितून कर्ड घालूं शकता. गरजे अनुसार तुमी कर्ड घालूं शकता. 1 अर्दी वाटी तुमी कर्ड घालात. आतां हें हांव ब्लेंडरान अशें मिक्स करून घेता सगळें. 1-5 मिनटां उपरांत असो स्मूथ बॅटर आमकां मेळटा. आतां फुडले इंग्रेडियंट्स घालुया. अर्दो टेबल स्पून ड्राय जिंजर पावडर म्हणजे आल्याचो पावडर, अर्दो टेबल स्पून वेलचेचो पावडर, अर्दो टेबल स्पून तिखीचो पावडर, अर्दो टेबल स्पून जायफळ यानी नटमॅग हेजो पावडर घालात आनी ऑरेंजीची साल आसा ती किसून अर्दो टेबल स्पून तुमी घालात. आतां हितून खूब प्रमाणांत ड्राय फ्रूट्स घालात. बदाम, काजू, अक्रोट, खाजूर आनी दुसरे कसलेय तुमी ड्राय फ्रूट्स जे तुमकां आवडटा ते तुमी घालूं शकतात. 1 टेबल स्पून वॅनिला एसेन्स. हे सगळे आतां आमी मिक्स करून घेवया आनी 1 वरा खातीर हें आतां आमी सगळे रेस्ट करून दवरया. 1 वरा उपरांत आतां जेन्ना आमी ही केक बेक करून घेतली तेन्ना अर्दो टेबल स्पून बेकिंग पावडर आनी 1/4 टेबल स्पून बेकिंग सोडा घालुया आनी हे सगळे आतां आमी चेरीज आनी टूटी फ्रुटी घालुया. इल्लेशें दवरया मागीर सजोवपा खातीर आनी हे सगळे आतां आमी मिक्स करून घेवया. बॅटराची कन्सिस्टन्सी पळया अशी आसपाक जायी. आतां हे टीन आसा बेकिंग टीन, हे आमी तेलान अशें ग्रीस करून घेवया. बटर पेपर घालुया, तो बीन ग्रीस करून घेवया आनी आतां आमी केकीचो बॅटर हितून घालुया. बॅटर घातल्या उपरांत मातशें टीन मातशें हें करपाक जाय, टॅप करूंक जाय. हितून कितें हितून बबल्स बीन आहा जाल्यार वयता. उरलेले सगळे चेरीज आनी टूटी फ्रुटी आनी ड्राय फ्रूट्स घालुया वयर
आनी आतां आमी ती बेक करून घेवया. बेक करपाक आमी एक पॅन घेतलेलें आनी तें प्री हीट केल्लें. प्री हीट म्हणजे 10 मिनटां खातीर पयलीं तें मातशें गरम केल्लें. परती अशी हें दवरल्या हांवें, स्टँड दवरला आनी तेजेर अशी तें आतां आमी टीन दवरला बेक करपाक. हांवें ही इंडक्शनाचेर केक बेक केल्या. पयलीं हांवें ती 800 दवरलेली फॉर 10 मिनिट्स आनी मागीर हळू हळू तेजो टेम्परेचर देंवोवन म्हणजे 600 फॉर 10 मिनिट्स आनी मागीर उरलेलीं वरां हांवें 400 हो इंडक्शन दवरून ही केक बेक केल्या. तर अशी करून हांवें ती 30 to 35 मिनिट्स ही केक बेक केल्ली आसा. आतां टूथपीक घालून असो पळयात. टूथपीक क्लीन येयत जाल्यार ही केक जाल्ली आसा आनी टूथपिकाक मातशें बॅटर लागलेलें आसा जाल्यार आनी एक 5 मिनटां खातीर ती केक बेक करा. आतां ही केक जाल्ली आसा. ही केक आमी आतां 4 वरां खातीर थंड जावपाक दवरतली. 4 वरां उपरांत ही पळय केक आमची तयार आसा. केकीची तुमी कलर पळोवंक शकता, ते कितलो सुंदर येयला तो. एक पीस पळयात, हांव कट करून दाखयतां. बरो असो स्पंजी हो पीस जाल्लो आसा. तर असली तुमी रुचीक आनी हेल्दी क्रिसमस प्लम केक मुजगत घरान करून पळयात.